प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार आयचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाचो 6 वड 1 ते 6 आनी 16 ते 18 पर्यंत. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. मनशाक दाखोवच्या मनान देवाचे भक्तीच्यो कोडण्यो मनशा उजीर करिना जावन सुत्राय उरात. नाजाल्यार स्वर्गाक आसतो तुमच्या बापायची कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तुम्ही भीक घालतात तेन्ना तुझे मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशा मुखार मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं दान दिताय तेन्ना तुजो उजवा हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक करचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावं दी, आनी जो गुप्ती केल्लें पळयता तो तुमचो बाप तुका मजुरी दितलो. मागण्या विशीं शिकवण. आनी तुमी मागणी करतात तेन्ना दोंग्या परी जावं नाकात. लोकांन आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यार उबे रावन आपली मागणी करची ताका मोठी खुशी. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणी करताय तेन्ना तुज्या खाजगी कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्ती आसतो तुज्या बापाक मागणें कर. आनी जो गुप्ती केल्लें तें पळयता तो तुमचो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन खंतीचें रूप तुमी घेवं न्हय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ती आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुपीत आसतो तुज्या बापा दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुं. आनी जो गुपीत केलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. देवाचें शिवर्तमान हें. भाव भयणीनो, आयज आमी आयकता की जेजू फारिजियां कडेन उलयता. फारिजियां कडेन एक सोय आसली मागणी करपाची, उपास करपाचो आनी भिकाऱ्यांक दान दिवपाचें. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना ही वस्त ते कोत्ताले तर कितें कोत्ताले, सगल्या लोकांक दाखोवंक त्यो वस्तू कोत्ताल्यो. म्हणजे मागणी कोत्ताना ते 5-6 पाटी मागणी कोत्ताले. आनी कितें घडटालें, जेन्ना ते मागणी कोत्ताले लोकांक तांकां पळोवंक जाय आसलें. जेन्ना ते उपास कोत्ताले तांचे तोंडां एकदम एकदम दुखेबरी आसतालीं, कित्याक ते लोकांक दाखोवंक सोदताले की ते आयज उपास कोत्तात. आनी भाव भयणीनो, आमी कितले जाणां जाणो केन्ना आमी उपास कोत्ता जाणा आमी सगल्यांक सांगता, आयज हांवें जेवण करूंक ना, आयज हांव कांय पियेना, आयज हांव उपास कोत्ता. आनी तेजे उपरांत कोणाक हे फारिजियो कोणाक भिकाऱ्यांक पयशे दिताले वा कितें दान दिताले ते सगल्यांक सांगताले. एके भाशेन ते सगल्यांक दाखोवपाक ह्यो घडण्यो कोत्ताले. मागणी करपाचें, उपास करपाचें, लोकांक पयशे दिवपाचे, लोकांक भिकाऱ्यांक कितें दान दिवपाचें. आनी भाव भयणीनो, आयज जेजू 3 पाटी म्हणटा तांकां आपली मजुरी मेळ्ळी. तांकां आपली मजुरी मेळ्ळी. भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा जेन्ना आमी मागणी करता, जेन्ना आमी उपास करता, जेन्ना आमी कोणाक भिकाऱ्यांक दान दिता, कितें पयशे दिता, तेन्ना आमचे जी कोन्यो आसात त्यो गुपीत आसूंक जाय. कित्याक देव आमचें काळीज पळयता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी दुसऱ्यांक सांगता की आमी मागणी करता म्हणून, आमी उठ्ठा सकाळीं आमी मागणी करता, हें करता तें करता, आमी उपास करता म्हणून, आमी तेजे उपरांत दुसऱ्यांक सांगता की आमी हाका पयशे दिले ताका पयशे दिले, म्हणजे आमी कितें करूंक सोदता, आमी दुसऱ्यांक दाखोवंक सोदता की आमी खरेंच भाग्यवंत म्हणून, आमी दुसऱ्यांक सांगूंक सोदता की आमी खरेंच बरीं मनशां म्हूण, आमी दुसऱ्यांक सांगूंक सोदता की आमी ही सगळीं कामां करता म्हणून. लोक कितें म्हणटलो, सायबा बरें
हे बाबा तूं बरे भाशेन मागणें कोत्ताय, तूं उपास कोत्ताय, तूं दुसऱ्यांक दिसाय बरो मनीस, तूं बरी बायल तूं. पूण भाव भयणीनो, ही जी उतरां आमी मनशां कडसून आयकता की आमी बरी मनशां म्हणून, कित्याक आमी मागणें कोत्ता म्हणून, उपास कोत्ता म्हणून, कोणाक भिकाऱ्यांक पयशे दिता म्हणून, तीच आमची मजुरी. कित्याक हे जो लोक आमकां म्हणटा, आमकां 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 व्हडपण दिता, ते जावन आसा व्हडपण फकत मनशांचें. पूण जेन्ना आमी देवा कडेन आमी मागणें कोत्ता, मागणें जावन आसा आमचो संबंद देवाशी, मागणें जावन आसा आमचो मोग देवाशी. कित्याक मागणें जें कोत्तात, जेन्ना आमी मागणें कोत्ता, आमी देवा कडेन उलयता, देव आमचे कडेन उलयता. आमकां गरज ना की लोकांक आमकां पळोवपाक, पूण वय जेन्ना आमी इग्रोज मात म्हणून आमी सगळीं मेळटा, तेन्ना आमकां हे मागणें करूंक जाय. कित्याक आमी एके भाशेन एक फॅमिली भाशेन ते मागणें कोत्ता. पूण जेन्ना आमी आमी आमचेंच मागणें कोत्ता, गरज नाका दुसऱ्यांक सांगपाक की हांव उठ्ठा सकाळीं, रातचो उठ्ठा, दनपारचो उठ्ठा, हें कोत्ता. गरज ना, गरज ना. कित्याक भाव भयणीनो, ही संय जाल्या आमकां की आमी उठ्ठा म्हणून आमचो आमचो आमी पवित्र पुस्तक वाचता म्हणून, आमी आमचो बायबल वाचता म्हणून, हे स्क्रिप्चर वाचता म्हणून, आमी आतां इंटरनेटाचेर वेता आमी आनी आमी सगळ्यांक सांगता की हो जाला वेळ आमचो मागणें करपाचो. तुजें मागणें जें कोत्ताय तूं, तुजो आनी तुज्या देवाचो संबंद जेन्ना आमी एके भाशेन बरोबर मेवता, म्हणजे कितें इग्रोज मातेन, इग्रोज मात म्हणजे कितें, आमी सगळीं एका बरोबर मेवता. म्हणजे आतां आमी आतां तुमी आतां हांव देवाचें उतर तुमकां उलयता आनी तुमी आयकतात, पूण तुमी तुमच्या घरा आसात. पूण जेन्ना आमी मिसाक आमची जमा जाता वा आमचे प्रेयर मिटींग जाता, तेन्ना आमी सगळीं बरोबर आसता. तेन्ना की गरज आमकां तें मागणें करपाक. कित्याक आमचें मागणें जें आमी बरोबर कोत्ता, देवान सांगलां जेन्ना दोग जाणां तीग जाणां तुमी बरोबर आसात, तेन्ना थंय हांव तुजे बरोबर आसा. पूण तुमी जेन्ना तुमी मागणें करूंक सोदतात, एके भाशेन तुमचें एकटेंच मागणें करूंक सोदतात, करात तुमी, गरज नाका सगळ्यांक सांगपाक. पूण आतां ही संय जाल्या, ही आतां हें फॅशन जालां सगळ्यांक सांगपाक की आमी आतां कॉमेस कोत्ता आमचें मागणें, सो लोक कळटलो की मागणें जावन आसा मनशां बर न्हय, मागणें जावन आसा आमचें देवा कडसून. आनी देखून भाव भयणीनो, हें मागणें करतना आमकां गरज आमी गुपीत करपाक. जेन्ना आमी कोणाक दान दिता, गरज आमकां सगळ्यांक सांगपाची गरज ना. आमी ज्या लोकांक पवित्र आत्म्यान आमकां दाखयलां की खरेंच तांकां ताचो आदार दिवंक जाय, तांकां आमी वचून आदार दिवंक जाय. ना तर लोक भीक मागतलो आनी देवा कडेन वचपाच्या सोदेक ती मनशा कडेन येतली. आनी तें जायना देवाच्या राज्यान. देवाच्या राज्यान आमची चोत्राय आसूंक जाय जेजूचेर. जेन्ना आमी खरें जेजूच्या राजान आसा, आमकां कसलीच गरज आसा आमची चोत्राय जावंक जाय जेजूचेर. आनी जेन्ना आमची चोत्राय जेजूचेर आसा, देव पवित्र आत्मा मनशाच्या काळजान कितें ते घडण्यो घालता, म्हणजे मनशा कडेन उलयता आनी म्हणटा म्हाका दी, ताका दी. पूण आमी जेन्ना भीक मागता, आमी खरेंच भीक मागता जेन्ना आमचो संबंद देवाशी घडना तेन्ना. देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून रावता, आमी घट आमचो संबंद करता, आनी ज्या लोकांक आमचो देवाची ओळख ना, जेजूची ओळख ना, आमी तांकां आमचें दान दिता, तांकां जेजूची ओळख दिता. आनी आतां ती आमचे कडेन येनात, पूण देवा कडेन वेतात आनी देव तांकां सगळें तांच्यो गरजो तांकां मेळोवन दिता. ताचे उपरांत उपास कोत्ताना आमकां सगळ्यांक करपाची गरज ना की हांव उपास कोत्ता म्हणून. तुका उपास करूंक जाय जाल्यार तुज्या फायद्याक तें. देव तुका कसलेंच बेसांव दिवचो ना तुवें उपास केलाय वा ना केलाय म्हणून. कित्याक हो उपास कित्याक कोत्ता आमी, आमचें मन आहा तें आमच्या कुडीचेर चोत्राय दवरिनासतना आमचें मन जाता देवाच्या उतराचेर. हें ट्रेनींग जें जाता, ही जी आमी कोश कोत्ता उपास करून, हें आमच्या मनाक घट करपाक, आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर आसपाक आनी आमच्या जिवितान आनी आमच्या कुडीचेर, आमच्या त्रासांचेर ना वचपाक लागून आमी हे उपास कोत्ता. आनी ह्या उपासा वरवीं आमचें मन घट जाता आनी आमची चोत्राय देवाच्या उतराचेर जाता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू कोत्ता, खरेंच ह्या बऱ्या काळजान कोत्ता, तेन्नाच आमकां बापाची मुजरी मेळटली आनी आमी खरेंच भावार्थी म्हणून, जेजूचे भावार्थी म्हणून आमी हें जिवीत आमी जिवंक पावतले. तुमकां आयज तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर तुमकां सगळ्यांक
आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग, आमच्या सर्वंडारा जेजूचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमकां एकवट हांव सगळ्यांक तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक आवडयता.